डॉक्टर मी फगडा नाही तुवें फ्लाविया सोडूंकूच जाय कित्याक म्हाका मात्तूय बरें दिसना तुका बरें दिसना म्हाका बरें दिसता तें पुरो जें कोणाच्या नशिबान आहा तें कोणाच्यानूच सोरो नजो होय पूण तूं जाणा लोक कितें म्हणटा तो सगळो गांवचो लोक गजाली करता तूं येदो व्हडलो दोतोर आनी काजारी बायलेचो मोग करता म्हणून काजारी कोण काजारी फकत तूच नको डॉक्टर सगळे पणजेच्या भुरगे जाणान फ्लाविया काजारी म्हणून फ्लाविया काजारी हें जावन नजो जावन नजो खंयचें जालें हांव ताजो प्रेम आनी तुज्याहून ताका हांव बरो वळखता ताजो गोळ आसा बोमाई कितें होय हांव तुका फटयता जाल्यार ताच्याच लागीं तुमी सांग जरी तर हें सोत न्हय जायत रॉबर्ट थांबाव थँक्यू तुझं घरकार बोमाय आसा न्ही होय ताणे तुका कशें ऐकलें गोंयांत हाडला तो जाणा विश्वासी म्हणून ताचो फोटो आसा तुज्या लागीं फोटो जायते आसात दाखय पळोवया दाखोवंक राव लॉरेन्स तो ॲडव्होकेट बरो दिसता हो तुजो गोरकार वय हो म्हजो गोरकार कितलो जॉन जालो तुमी काजू जाला 1 वर्स जालें अरे हॅलो डॉक्टर डॉक्टर यो भितर डॉक्टर कितें जालां तुका कित्याक रागान बेताय तूं बरो जाणो सांग जाय वचना काय तू नकोय हांव तुजो कितलो मोग करता तो ह्यो काणयो वचोन तूं तुज्या घोवाक सांग तूं कितें सोदमल हांव काय नको म्हणून डॉक्टर आयक म्हजें हांवें सगळें आयकलां तुवें म्हाका सांगची गरज ना नाचल्या बगर कितेंच न्हवनाचो संवसारान न्हय डॉक्टर म्हज्या भयणीच्या नशिबान ताका आदवोगाद न्हवरो मेळटा आनी म्हज्या नशिबान तुज्या नशिबान कोण तूं नकय डॉक्टर हांव कोणाचो मोग करतालो कोणाचो मोग कर म्हाका सांगना काय हांव केन्नाच काजार जावचो ना म्हाका कळ्ळें कसलें तें काळी गोश्ट तेंचें डॉक्टर खंय आसा कोण तू डॉक्टर खंय आसा दोतोर आहा वयर राहा हांव पळयतां दोतोर बाब दोतोर बाब दोतोर बाब एकदम खुशी जातलो ते आयला म्हणून गमतोच दोतोर बाब तू भोमायची राजगिरी आयल्या सकाळ आहा तुका हांव पळयतां हांव ना म्हणून सांग ना म्हणून सांगो हे कितें त्या रेखान मुदारसो जालो ताका सोदूंक मरे कोहली कोहली चिटी बदी बरोय आनी हें कितें नाका जाल्लें शी तें आयकून कितें समजोचें ना आतां दोतोर ना केन्ना येतलो राव आं विचारून पळयतां तांचो मोग म्हजो फोग कितें सांगता तो तरी आयकूया आतां दोतोर बाब तू केन्ना येतलो काय मनीस आसता आपूण नको म्हणून सांग नको म्हण सांगो
आवय भेणान येयली आवय म्हाका म्हण एक्सरसायज आहा रे चड देंवपाची तें कितें म्हणटा तें पळय आतां दोतोर म्हणटा तो नको आपण केन्ना येतलो तो म्हज्यान वय वचूंक येता राव विचारून येता बाद जालो चोडांक आनी देवांक कालवार परवडटा चडलेल्या भाशेन जाता खांदार खुरीस काय ना दोतोर बा देवी ताता आपण येवंक काय म्हणून ताका सांग वच म्हणून तूं वच मोग कोत्ता कोण आनी पिराचीच कोत्ता कोण आवय आवय घे मागे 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 खंय हारे हांव कांय समजना Emma, I'm so sorry. हांव ह्या बेजार जाल्लो आसा हांवें तुका कितें म्हणलां जाल्यार रागात जायना काय खरेंच डॉक्टर आय एम सो हॅपी अरे वय तर हांव जालें डॉक्टर तूं म्हजो मोग करता म्हणून आतां आमकां कोणाच्यानूच तोंडी पडना बरें डॉक्टर हांव हल्लो वता पूण कित्याक इतलें घेवन वताय तूं ना डॉक्टर आयज आमगे रिताचो न्हवरो येवपाचो आसा ताका पळोवंक आनी तुका जाल्यार पेशंट मेळोंक आयला सांगी विसरो नाका ओके बाय बाय यू डबल तुझी वकालाची म्हजो मोग करताय हांव तरी म्हजी वकोल आसोनूच कोत्ता पूण तूं तुजो घोव आसतना म्हाका फसोवंक सोदताय तुका लॉस दिसना हांव आंकवार म्हज्यान कितेंय करूंक जाता पूण न्हय तुज्यान समजूंक नाय डॉक्टर हांव सगळें सोजमलां तुवें म्हाका सोजमावपाची गरज ना गेट आउट Rita, my, you're in heaven today. बरो दिसता हांव ताची तोकलीच पायला पाटल्यान राव कसो दिसता तो पळोवया हांव विसीत दुसरो घालता रिता बापा बसून सांग ती ताची कोरोना मातशी बंद कर म्हूण बापा हांवें सांगला तुजो बाबा बंद कर म्हूण मांदोलीर कोण वाजता तुमगे रिताचो पापा ताका म्युझिकाचें चड आसा आनी आमची भुरगीं पियान वाजतात व्हेरी गुड व्हेरी गुड व्हेरी गुड म्हजें चेडूं नशिबोंत तुजे असलो आदवोगाद नवरो फाव जावं पूण तुजे पुजी सांग प्रमाणे तुका दोत हांव दोतीक बुलोवन काजार जालोलो जाल्यार केद ना जातलो आसलो म्हाका जाय भुरगें बऱ्या गुणाचें
आनी हांवें आयकलां तुवें भुरग्यांक बरे रितीन वाडयल्यांत म्हणून. थँक्यू. हेमा ही म्हशी धाकटी तू अनुभव. तू तुझे नाव लॉरेन्स नाही? वय तू advogado नाही? वय तू हे फोटो काढून पी गोस म्हणटा तांगेर बमाय? वय पूण तू कशें म्हाका वळखताय? मामा तो फोटकी रो. कितें? हेमा उगी राव, कितें उलयताय? मामा तू काजरी ताची बायल आसा. काजारी बायल आसा? हांव काजारी? तुका कोण सांगता? तोंड बंद कर. कॅन सांगता तुझी बायल सांगता. हांवें तुजो फोटो पळयला. फोटो घ्या, घात घ्या, गेट आउट. आगे मुझे माय मुझे दुए फुडें खरें न्हय. बाहेर सर तुझी जापूच नाका. बरं आयला 2 पार्टी काजेर सांग. मुझे दुए तो आमकां सातकान घालूंक आयल्लो. तो आमचे सगल्यांचे नांव पिड्यार करूंक आयल्लो. आयकात तरी. आम्ही आयकोन वाद हांगा आणि बिस्ती पडो नाका. गेट बाय आउट. सर, आम्ही लॉज जालें तुमचें. आतां म्हज्यान वाजोव येता.